भोवमंगळाचर पदवेदारा देवा तूं आदी आसुल्लो ह्या तासाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडके तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडके चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भुरग्यां मुखांतर सम्या तुका आयकोनची कृपा दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वय आमी मन बदलून जिणी बदलून तुजे जाचेन येताना तूं धांवून येवन आमचो स्विकार करताय. हें तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत तुज्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बघा तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खलतेपणान आमचे चुकी वळखून आमी तुजे जरशी धांवून येवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्त थंय भोवमंगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी जाणाव आमी चुकोवन पडल्यार या आमकां कितें गरज आसल्यार आमकां धांवून येवंक एक बापाय आसा म्हणून वय मू आसा की ना. कितें गरज पडली या चुकोवन पडल्या जाल्यार आमकां धांवून येवन एक आसरो घेवंक एक बापाय आमकां आसा. आनी आमी अनाथ न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो जावंक पुरो आत्मीक जिवितांत जावंक पुरो संवसारीक जिवितांत आमकां आवय बापाय आसात की नात. दोनीय जिवितांत आमकां आवय बापाय आसात. आमी आयकलां जिजूनच आमकां म्हणलां न्ही गी हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वेचो ना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो तो वेळ येत ताचो संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून. आत्मीक जिवितांत आवय बापाय जावन आमकां सोमी आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या संवसारीक जिवितांत पळया आमी अनाथ गी आमकां आवय बापाय आसात की नात. कितेंय गरज पडली आमकां उणेपण भोगलें जाल्यार सारकें करूंक आमकां आवय बापाय दिल्यात मोगाळ भावा भयण्यानो. देव मनीस जावन आयला वय मू मनीस जाल्ल्या देवाकी आवय बापाय आसलें की नात. ताकाय संवसारी आवय बापाय म्हणची आसली. आदाव आनी येवेक आमच्या बरी संवसारी आवय बापाय नातली जाल्यार सर्पोदेदार देवच तांचो आवय आनी बापाय जावन आसलो कित्याक बायबल म्हणटा आदाव देवाचो पूत म्हणटा. आनी आमकांय आवय बापाय आसात की नात. आवय बापाय नातलो एकलो मात्र अनाथ ह्या संवसारांत भोवन आसा घुवन आसा. कोण तो सांगा. देवसार ताका आवय बापाय ना तो अनाथ तो भोवन आसा आनी पिसांतरा बरी घुवन आसा कित्याक सर्गार ताका सोम्यान लात मारसाक लागल्लो. ताका आवय ना ताका बापाय ना देखून ताका आमी आसरो जावचें नाका. तो सोदून आसा कोणी आवय बापाय म्हाका पोसतेली मेळटीत गी म्हणून आमी ताका दत्तपुत्रा घेवचें नाका मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी तुमी सकाळीं जावन देवाचें उतर आयकून आसात फादर जेरीनी आमकां तांच्या शिकवण्यांत सांगलें हुडोल. जेजू क्रिस्ताक आयकूंक पातकी येतले सुंकागारा येतले कलवंतां येतले पूण आपुणूच बुद्धवंत या नितीवंत म्हणटले ते केन्नाय येवनात मोगाळ भावा भयण्यानो. ताची गरज पडली पत्क्यांक कलवंतांक या वाटचुकोवन गेल्ल्यांक मात्र. आनी तुमी चारी वांजेल मातेव लूक जुवांव या मार्क वाचून पळया. जेजून खंय जाल्यार पत्क्यांक या कलवंतांक बेश्टावंक ना. चुकोवन पडल्यांक ताणें बेश्टावंक ना. ताणें बेश्टयल्लें कोणाक आपुणूच नितीवंत आपुणूच धर्मवंत म्हणलेल्या शास्त्र्यांक आनी फारिजेवांक मात्र ताणें बेश्टयल्लें आनी तिदविल्लें. पत्क्यांक ताणें आपयलें बक्षिल्लें तांचो मोग केलो. तो नितीवंत म्हणलेल्या विरोध आसलो आपुणूच धर्मवंत म्हणलेल्या विरोध सोमी आसलो मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी कितें करीचे म्हणल्यार आमकांच आमी जाणा जायचे पयलें खुद को समझ लीजिए हर सवाल का जवाब मिल जाएगा म्हणटात हिंदीन. कोणाक जाणा जायची आमी आमकांच जाणा जायचे मोगाळ भावा भयण्यानो. आमकांच आमी जाणा जाल्यार हर एका सवालाची जाप मेळटा. मेळटा की मेळना. मेळटा की मेळना. सेल्फ स्टडी इज द बेस्ट स्टडी म्हणटात. हांवें म्हज्या विशयांत म्हजे खातीर शिकचें आसा पळया ताज्या परस बरें कांय ना. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात आमी एका विचित्र संवसारांत जीवन आसावंक ना. भारी विचित्र संवसार हो बाबा रिक्सानाने पुढे सांगले न्ही की अद्भुत आनी विचित्र. आमी अद्भुत सोडला विचित्र मात्र धरला म्हणून. आमी विचित्र संवसारी विचित्र. ह्या संवसारांत जियेतल्या मनशाक पळया ताका सगळें मेळटा पूण ताची चुकी मात्र ताका मेळनात. बाकी सगळें त्या मनशाक मेळटा. ह्या संवसारांत जायते जाती आसात वय मू. खंयची जात नीच ना पूण हर एक जातींत नीच म्हणलो मनीस आसा. हुडोली फादर जेरीन सांगलें देवा लागीं आनी पेला लागीं तुजो संबंद सारको जावं दी म्हणलें वय मू. वय की न्हय. आसा गी आमचो. ह्या नांदरा जायचे की नाका पूण म्हजे 55 इयर्सांचे एक्सपिरियन्स हांव तुमच्या मुखार दवरता. 55 वर्सांच्या एक्सपिरियन्सांत हांवें अनुभव केल्लो.
कोणा विशयांत कोणा लागीं हांवें सत सांगलां पळय तो ताणें म्हज्या लागीं संबंध मोडला. कोणा विशयांत हांव सत सांगता पळय तो संबंध म्हजो मोडता. ह्या संवसारांत आमी सत उलयतना मनशाचे संबंध मोडतात, पण सरेस्परा लागीं तुजो संबंध कितें जाता तितलोच घट जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक म्हळ्यार एका फटकीर ह्या संवसारांत आमी जिवन आसा. हांगा कोणा विशयान तूं सत सांग, चूक दाखोवन दी, तो संबंध त्या कुडले मोडता कुडके जाता. जाता की जायना. आनी तुमी जाणात मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी बरें जाणा कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला ह्या संवसारा विशयांत केदळा कितें जातलें म्हण सांगूंक साध्य आसा गी? खंडीत साध्य ना. मनीस ड्रामा आनी फिल्मां पळोवन रडटा, दोळ्यांत दुकां हाडटा. आनी कोणी सत उलयता तर ताजो विरोध करता, ताजे खोडयो काडटा, ताका पळोवन हांसता. निजाय की आमी एका तसल्या युगांत आसा म्हणजे आमकां भोगता. ड्रामा करतल्यांक फिल्मां करतल्यांक आज पयलें स्थान, फटकिऱ्यांक आज पयलें स्थान संवसारांत. सगळी ग्रेस्तकाय तांचे लागीं आनी तांचो ड्रामा नाटकां पळोवन लोक रडता, दोळ्यांनी दुकां येतात तांकां. पूण एकलो सत प्रगट करतना कोणीय रडना, तर सत दाखोवन दितना कोणी चूक वळखना ह्या संवसारांत. देखून एक फुडें अशें भोगता वय अशें साध्य आसा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आमचो विश्वास मनशांचेर नाका. आमचो विश्वास कोणाचेर आमी दवरया? सरेस्पराचेर विश्वास दवरा म्हणटा देवाचें उतर. मनशांचेर आमी विश्वास बिलकूल किंचित दवरूचो नाका मोगाळ भावा भयण्यानो. जितले आमी मनशांचेर विश्वास दवरतले तितले आमी देवातून संबंधान पयस जातले. पण जितले आमी देवा लागीं प्रामाणीकपणान जियेतना कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला, मनीस तुका ऑटोमॅटीक मेळटले. तुजी डिवायनिटी सारकी आसा, तुजी ह्युमॅनिटी सारकी आसतली म्हणा कालच्या शिकवण्यात. दैविक संबंध तुजो सारको आसा, मनीस तुका आपापी सोदून येतले मोगाळ भावा भयणीनो. तुका मोग मेळटलो, सगळें मेळटलें. कीर्तनाचो बूक अवस्वर 118 वळ 8 आनी 9 आमी आयकोवया. साम 118 वर्स 8 आनी 9 आमी आयकोवया. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. देव खुद्द म्हणटा मनशाचेर विश्वास दवरी नाका म्हणटा. कित्याक सांगता तुमी जाणात? मनीस मुखल्यान तुजो सांगाती म्हणल्या बरी दाखयता, पण फाटल्यान तो तुजो विरोध करता. फाटल्यान तो तुजे खबरो करता. वैगिनी हे सत वैगिनी मुखार मेळले कडेन नमस्ते प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणटा, फाटल्यान तुजेच विरोध तो उलयता. देखून देवाचें उतर म्हणटा मनशाचेर विश्वास दवर नाका. आनी पाद्र्याबान जायत्या पडी सांगला, आजी सांगला, तुजोच भाव या भयण जावं दे, सांगाता बिजनेसाक वरेक हात घालचे नाका म्हणला. न्हय म्हणला. कित्याक केदळाक कितें जातलें म्हणलें आमकां खबर ना. आनी आयच्या वाचपांत ती फादर जेरीन सांगलें, पळय आतां धाकटो भाव बापा येताना वांटो गेल्लो घेवन पयस गेल्लो भाव वय मू, तो पाटी येताना बापायचो आनी कामागाराचो उडास काडटा. म्हज्या बापायच्या घरांत काम करतले वेळेक दादोशी आसात. पाद्र्याबान सांगलें ताणें ताज्या भावाचें नांव, हे पयल्यांदा म्हाका दिसता कट्टी आसली जावंक पुरो, कट्टी. ताणें भावाचें नांव काडूं ना. कित्याक? बाबा वांग जायना, विरोध. एकच आवयचे पुतवय. हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां, ल्हान आसतना म्हजी मम्मी म्हजो डॅडी, व्हड जातेर तुजो डॅडी तुजो मम्मी. ल्हान आसतना एका वाटल्यांत हात घालून सांगाता जेवतात, व्हड जातेर त्याच वाटल्याक लाडाय कर भोंवतलो मनीस मोगाळ बाबा भयण्यानो. देव मनशांचेर विश्वास दवर नाका. आनी मुखार कितें म्हणटा? देवच म्हणटा मुखार, फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. फुडाऱ्यांचेर विश्वास नाका म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक ते केदळा फसयतात आमकां कळीत आसा गी. आमीच विंचून काडिल्ले फुडारी ते विश्वासी आसात गी आमकां. धर्मांत दरा, देशांत दरा, दोनी कडेन विश्वास येनात. एकलो फुडारी जेजू क्रिस्त मात्र तुका नेमका विश्वास आसा, मरणांत आनी जिवनांत आनी जिणयेंत मोगाळ भाव भयण्यानो. आसा गी ना? देवाचे उदार फोटीनी ते सत कोणाचेरच विश्वास दवर नाका म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो पळया, तुमी जाणात जेजू एक पटी फांत्यार 3 वरार चलोन वयतलो उदकाचेर वय मू, वय गे न्ही सरोवरांत. ते दळा ताजे शीस पळोवन कितें म्हणटात? हे भूत या मेल्ले म्हणटात. जेजू म्हणटा भिये नाकात, हांव तो म्हणटा वय मू, वळख करून दिता. उपरांत पेद्रूक ताची वळख जातेर सोमीच म्हण जातेर, सोम्या तुंच जाल्यार तूं म्हाका कितें कर, उदकांत येवंक सोड म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा? ये म्हणटा. वय येता. येताना कितें जाता? इल्लेशें ताची दिश्टी कितें जाता? दिशिणशीण जाता, बुडोवंक लागता. बुडताना तो कितें म्हणटा? सोम्या म्हाका
माथ्या वाचो वांजेला वस्वर 14 वळ 30 आनी 1 आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 31. सोम्या म्हाका बाचाव करा बुडता म्हणटाना जेजू कितें करता ऐका. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो. तक्षण ताका हात दिवन धरलो आनी म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. आता तुम्ही सांगा, पयलें जेजून बेश्टेलें की पयलें ताका बाचाव केलें? पयलें ताका बाचाव केलें, मागीर ताका तिदविलें. आमी जाल्यार कितें करता आसल्या? रेतीर गेलाय की वस्ती रेतीर गेलाय की कित्याक म्हाका विचारनाशें गेल्लोय, कित्याक टिशेन पळयलें, कित्याक इशेन पळयलें, हें प्रकार विचारलें की. आजी फादर जेरीन सांगलें, बापाय सो मोग मोगाळ भाव भयणीनो, तुजे आनी म्हजे चुकी दाखोवन दिवन सो मोग न्हय. आज वेचीक पुता की कित्याक वांटो येयले, कित्याक उगडयले, कित्याक मस्तेन जियेले, कित्याक गम्मत मारले, विचारलें की ताणें बापायन. आमी सुमार फावटी आयकलां संवसाराचें उलोवणें, देव म्हणे बक्षिता मनीस बक्षूंक तयार ना म्हणचे उतर आयकलां. हांगा देव खुद्द स्वामी पेद्रूक बेश्टयना, तिदविना, पयलें बाचावेचो हात दिता, उपरांत कित्याक बाबा तुणें केलें. आमी मोगाळ भावा भयणीनो बाचावी आसतना पयलें देव कितें दिता आमकां? बाचावी पयली दिवन दिता, पयली बाचावी दिता. कितलें पत्ता कर खोटेपण आदार आमी आयल्या जावंक पुरो, पयलें तो बाचावी दिता, मागीर तो बेश्टयता तिदविता. देखून आमी कितें करीचे? आमी मुखार कितें करीचे? ह्या देवा सांगाता असल्या मोगान त्या संबंधांत आमी जियेचे जाल्यार आमी कितें करीचे? गितांतलें गीत वस्वर 2:15 बिवळ वाच. सॉंग ऑफ सॉंग चॅप्टर 2 वर्स 15 आमी आयकुया कितें म्हणटा. आमचे खातीर कोल्यांक धरा, धाकट्या कोल्यांक धरा, आमच्या दाकामळ्याची ते देसवाट करतात, कित्याक आमचे दाकामळे फुल्ल्यात. तुमी कोल्यांक धरलां गे? मेळटा गे तो धरूंक? एकलो आसलो कोल्यांक धरतलो वय मू कोण? सामसांव. पूण आमी त्या सामसांव मेरेन जावन जो ताज्या हातांत आसले हाडा मेरेन जायचे. कित्याक म्हळ्यार सामसांव देवाक आयकनातलो, ताज्या हाडांत पदवी आसली, हजारांनी दुस्परांचो नाश केल्लो. केल्लो की करूं ना? केल्लो. आमी मैजे बरें जावन वचो, कित्याक मैजे देवाक आयकनातलो. मैजेच्या बेतकाट्या बरें जायचे, कित्याक त्या बेतकाट्यांत पदवी आसली, अधिकार आसले, देवान सांगल्या बरें ते बेतकाटी आयकताली. आमी जॉना प्रवादी बरी जावन वचो. जॉना प्रवादी देवाक आयकनातलो, आमी त्या दर्यांत आसल्या मासले बरी जायची. मासली देव कितें सांगता तें करनासली, खंय वच म्हणटा थंय वचून येवनासली. मनशांचेर विश्वास दवरनाका म्हळ्यार अशें खंयचोय मनीस प्रामाणीक न्हय देवा मुखार. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा म्हणटा कोणाक धरा? तुमी धरलाय कोल्यांक? धाकटे धाकटे कोले धरा, कित्याक ती मोळ्याची कितें करतात? देसवाट करतात. देसवाट करतात म्हणटा. मोळो म्हणल्यार कितें? तुजें आनी म्हजें हें आत्मीक जिवीत, आनी कोले म्हणल्यार कितें? तुजें आनी म्हजें चुकी ह्या पत्का मोगाळ भावा भयणान. वय की न्हय? बाबा रिक्षानार पटल्या अशी कोणाक म्हाका सांगलां की सांगू ना? सांगलां की सांगू ना? कोणाक धरूंक सांगलां? जेजून म्हणाले की ल्हान संगतेने विश्वासी तर व्हड संगतेने विश्वासी. पळया बेजार करिनाकात. ह्या संवसारांत हांवें व्हडोली सांगलें की नाटक करतले, ड्रामा करतले कांय उणे आसात. या आमी क्रिस्तांव खंय ड्रामा बाजी करूंक उणे गी, आमी नाटकांत आमी उणे आसांव गी. वन ऑफ द बेस्ट एक्टर आमी म्हणून येत नाटक करूंक क्रिस्तांवांची. अमिताभ बच्चन फेल आमच्या मुखार. वय की न्हय? तसले एक्टर आमी. आतां एक नवी भास सुरू जाला भावार्थ्यांची. हांव संवसाराचो न्हय, हांव क्रिस्तांवांचोय न्हय, हांव क्रिस्ताचो म्हणून. पूण तुमची जिणी कशी आसा? क्रिस्ताचे म्हणल्या आमची जिणी कशी आसा? पळया आमी आतां क्रिस्ताची म्हणून कितें जालां की म्हणल्यार व्हडले व्हडले अपराध आमी करिना वय मू, व्हडली व्हडली पथकां आमी करिना वय मू, पूण ल्हान ल्हान पथकां आमी पथकां म्हणूनच लेखिना. आनी ह्या विशयांत बरी समजणी आमकां फादर जेरीन व्हडोली दिली. ताणी म्हणलें देवसार आमकां विरोधी म्हणटा वय मू देवाचे उतर. विरोधी की तो इश्ट, निजाय की तो विरोधी, पूण आमच्या लागीं तो इश्टा बरी चलता, आमचो सांगाती म्हणल्या बरी चलता, आनी ल्हान ल्हान चुकी करून तो आमकां आत्मीक जिवितांत पडयता, आमचो मोळो देसवाट करता, राज होगडेशें करता. आज ल्हान ल्हान चुकी देवाच्या सेवकां थंय भावार्थ्यां थंय घालन कितल्या भावार्थ्यांक देवाच्या सेवकांक ताणें धरणीक शेवटून सोडल्या आमच्या दोळ्या मुखार. तुमी गमन दितात जाल्यार पळया ल्हान ल्हान चुकी, व्हडले व्हडले अपराध न्हय, व्हडली व्हडली पथकां करयना तो आमच्या लागीं, ल्हान ल्हान चुकी करून तो आमकां देवातून पयस करता. तुम्ही चिंता एका दोणीक 10 बुराक आसात, 9 बुराक व्हडले, 1 बुराक ल्हान, 10 बुराकात
9 व्हडले बुराक आमी पुरा बंद केले. धाकटो एक बुराक सोडलो कितें जाता? 2 बुडटा गी बुडाना, उदक भितर येता गी येना. 1-2 दीस लेट जावंक पुरो वय मो, पूण बुडटा गी बुडाना. आमी अशें करता, व्हडले व्हडले बुराक आमी धांपल्यात, ल्हान बुराक ताचेर कांय जायना म्हण आमी वे बसता. पूण देवाचें उतर ल्हान ल्हान वरेक तुका आनी म्हाका दाखोवन दिता, ल्हानात वरेक आमकां सत्राय दिता. शास्त्रांक आनी फारीजेव आपुणूच नितीवंत म्हणल्यार शास्त्रांक आनी फारीजेवांक सांगिल्लें तुमी आयकलां मो. आजी पाद्र्याबान तें उतर आमकां खाण दिलें. तुमची धर्मनिश्ठ फारीजेव आनी शास्त्रां कितें जायचे? उत्तम जायचे म्हणलें. ते आपुणूच नितीवंत म्हणल्यार शास्त्रांक आनी फारीजेवाक जेजून कितें म्हणलें तुमी जाणात मो? व्हडलीं व्हडलीं करी तुमी कितें करतात? गिळ सोडतात. ल्हान ल्हान किमास तुमी कितें करतात? तें तुमी घालतात. अर्थ कितें? फारीजेव तांचे व्हडले व्हडले अपराध महा पातकां कितें करतले? धांपून दवरितले आनी देवाचे उतर आयकूंक येयल्ल्या सिनागोगांत येयल्ल्या तेंचे ल्हान ल्हान चुकी आसात पळय ते तांकां दाखोवन दितले, उक्तें करतले. आपले व्हडले व्हडले अपराध ते धांपून दवरतले. देखून असली नितीवंत दिश्ट तुज्या आनी म्हजी त्या शास्त्रांक आनी फारीजेवांक सोम्यान कितें म्हणलें गी म्हणल्यार आपणाक नितीवंत म्हणटले न्हू सर पदवीदार देव तुमची नीत करूंक देंवतलो त्या वेळार तुमकां कितें जातलें? आज हांगा तुमी कोणी म्हाका धरनांगा आमी कोणी हांव प्रिचर हांव पास्टर हांव याजक हांव कांतारांत आसा कोयरांत आसा हांव नितीवंत म्हणटलें आसात जाल्यार आयका चीत दिवन म्हाका धर सांगता हांव. हे हर एकल्यांक देवाचें उतर म्हाका धरन. त्या सोम्या मुखार कोणूच नितीवंत ना मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी हर एकलीं चुकोवन गेल्लीं, आमी वाट चुकल्लीं जावन आसा. तो आमकां हात धरून आणखी राखोवन आसा, आपोवन आसा. पाद्र्या सांग आपयता का लागीं आसा मेळोंक तुका. देखून तुजी आनी म्हजी जिणी ताका मानवता गे मेसवाता गे ही रेतीर कित्याक देवाचें उतर कित्याक हांगा 8 वरां कित्याक आमी बसता? टायमपास करूंक आयल्यात की तुमी? ना. गम्मत करूंक आयल्यात की तुमी? ना. कित्याक थंय ही जिणी ताका मानवता गे मेसवाता गे म्हण सोदून काडूंक आमी आयल्या. जेजूच म्हणटा जॉन चॅप्टर 8:29 ऐका. जुवांचो वांजेला वसवर 8:20 जेजू कितें म्हणटा? म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगाता आसा, म्हाका तो एकल्याकच सोडिना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करता. तुमी आयकलां जेजून 33 वर्सांनी 33 वर्सां धरी आमी जियेलो. ताणें पाताक केलें गी, चुकीचें उलोवणें तो उलयलो गी. तेणें पाताक करूं ना कारण कितें सांगा? बापाक मानवल्लें मात्र केलें. ही ताजी की. तुवें आनी हांवें पत्का वेळें जिये जाल्यार की आसा? कोणाक मानवचें कर? बापाक मानवचें कर. ओडली पाद्र्याबान सांगलें संवसारांनी देवसार तुका देवाक मानवंक सोडिना, केन्नाय सोडिना. देखून बाबा विजयान आमकां उतरां काण दिली सकाळीं वय मो. पत्नींनी कशें सोम्याक मानवाचें, तरणाट्यांनी कशें सोम्याक मानवाचें आनी आमी कशें ताका मानवाचें गी म्हणून. आमी केदाराक देवाक मानवना, आमी आमचीच खुशी करतना आमी देवाक मानवना, आमी पाताक करता. वेचीक पुता भशेन आयकलें मो आज. तो ताजीच खुशी केली त्या दाडा तो पातकी जालो. जेन्ना बापाची खुशी करूंक आयलो तो बापा बरी जालो गी जावना. आमी जेन्ना आमची खुशी आमच्या आनंदा खातीर जियेता तें जावन आसा पाताक, आनी तूं देवाक मानवता करता तें पाताक न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां हांव हांगा उलयता वय मो. म्हणजे थोडें उलोवनें तुमकां हांगा आसल्यार मानवचें ना, पूण त्या देवाक मानवतलें. आनी जें देवाक मानवना तेणें उलयता ताजे लेख हांवें दिवंक आसतलें सोम्यांक. हेर एका उतराचे लेख हांवें दिवंक आसतलें म्हज्या सोम्यांक. आनी तुमकां खंयचें मानवना तें ताका खंडीत मानवतलें. आमेन. एक दाखलो दिता बरो. हांव आतां हांगा देवाचें उतर दिता वय मू. म्हजे बावी आसात तेय दितात. आमी हांगा देवाचें उतर दिता आनी म्हज्या गांवांत आमच्या गांवांत वचून आमी एक बार एंड रेस्टॉरंट उक्तें करता. बिजनेसा खातीर सॉप दिता गी उलय. म्हज्या गांवांत वचून बार एंड रेस्टॉरंट ओपन कर म्हज्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर जाय म्हणून तें मानवता गी तुमकां मानवना तर देवाक तें मानवता गी. हांगा हें भयण आतां वस्ते आसा वय मू. हें ताज्या गांवांत पुत्तूर वचून हांगा जाणवायचें उतर म्हज्या परस पयलें परगड करन पुत्तूर वचून एक ब्युटी पार्लर ओपन केला तुमकां मानवता गी. ह्या ताजे सांगात हेर भाऊ भयणी आसात वय मू. तांणी ओपन केला तुमकां मानवता गी तर ताका मानवतलें गी. चिंतून पळया तुजी सेवा कितें, तुजी विंचवण कितें, तुजें आपोवणें कितें आनी आमी कितें करता तें देवाक मानवता गी. आमची खुशी करतना न्ही आमी फटी मारता आमकां मानवता देवाक मानवता गी. तूं चोरी करताय तुका मानवता देवाक मानवता गी. तुवें विचार करताय तुजी कूड खुशी जाता दादोशी जाता देवाक मानवता गी ना.
सकाळी बाबा विजयान आमकां बरें देवाचें उतर दिलें. आमी खंयच्या जेवच्या विशयांत न्हेसच्या विशयांत या खंयच्या विशयांत देवान एक लिस्ट आमकां दिला की अशेंच करीचे म्हणून. ना, स्वतंत्र ताणें दिला पूण देवाक मानवचें करा म्हणला. तेका कितें मानवात ते मात्र आदार आहा म्हणून सांगलां सांगू ना. पण आयच्या वापारी स्वामी इल्लो नियाळ करया. होडोली फादर सांगलां वपार पूण तुवें आनी हांवें ती वापरीची म्हणला. वय वपार पूण आमी कितें करीची ती वापारूंक आसा म्हणून. आयच्या वापारीन ते गां आसले वय एक बापय आनी दोग पूत. एक धाकटो पूत आनी एक व्हडलो पूत. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें एका पुतान भावाकय सांडलो बापायकय सांडलो आनी आपणाकच तो सांडलो एक वेळार. पूण मागीर फाटीं आई लोक येवना आपणायले ताणें बापायक. आतां तुमकां हांवें विचारचें बापाय तो बापायच पूण दोगा पुतांक आमी धरया. धाकटो पूत जायची की व्हडलो पूत जायची? कोण तुमकां सारको दिसता तेतूं? एक धाकटो पूत वय आनी एक व्हडलो पूत. धाकटो कोण? आपलो वांटो घेवन विंगड वचून मस्तेने जियोवन मागीर पाटी येवन आपली चूक वळखून बापाय सांगात एक जाल्लो. व्हडलो कोण? बापाय सांगात आसो न्ही आमी धाकटो जाल्यार बरें म्हण दिसता म्हाका न्ही. चूक केल्यार व्हडना, पाताक केल्यार व्हडना, पयस गेल्यार व्हडना. रडोन रडोन आयलो बापाय सरची आनी एकलो पळया लागीं आसो न्ही मोगाळ भाबणी न्हू तो सारको ना. आज देवाचे उदार हेंच आमी देवाक लागीं आसा म्हणटली आमची जिणी कशी आसा. आमी नित्यवंत म्हणलेली आमी कशी आसा. आमी क्रिस्ताची म्हणलेली आमची जिणी कशी आसा. आमी इल्लें ध्यान करया. आज खंय म्हणे आमी लागीं आसून खंय म्हणे भायर ना मू. लागीं आसून खंय म्हणे ताजे तन पयस ना मू. ह्या लागीं आसून आमी आनेकल्याचो द्वेश करना सांगी. एकलो पाताक रडोन जिणी बदलून आयला पूण आनेकल्याक संतोश जायना. एकलो बरो जाला आनेकल्याक संतोश ना. एकलो मरण पावलो पाटी आयला आनेकल्याक आनकी मोहन करगा ना. आज असलें आमी देवाचे उतार आयकले मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून इल्लेशें ध्यान आमी कोणा विशयांत करया? त्या व्हडल्या पुता विशयांत करया. 2 वळी आमी आयच्या वाचपांतलेच आमी आयकुया. पाटी वचू लुकास सवांजेला वस्वर 15-25 ताण वाच तो आमी वापर तुमी आयकला वय सकाळी. परत आमी आतां नियाळ करचो नाका. हिणे तो पाताक सांडून जिणी बद्दून पाटी येयलो. बापायन संतोष जालो न्ही. पार्टी संगीत म्युजीक थंय चलोवन आसा. त्या वेळार व्हडल्या पुताची एंट्री जाता कशी जाता पळया. हिणे तसो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली तुजो भाव आयला. तो शाबीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक फुडफुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो. कितें जालो? राग करची कली विशयात. पयशे कोणाचे पार्टी करूंक? बापायचे वय सांगा. बापायचे वय राग करची काय विशय आसा गी? बापायन काय पुताचो वांटो दी म्हणला गी. तुझे पैसे दी म्हणलात गी. तो पार्टी करनासा गम्मत करनासा तुका कित्याक राग? बापायचे पैसे बापाय करता कितेंय करता. उडली पाद्रेबान सांगलें अलेक्झांड्रोन बक्षिलें आनी कोणें बक्षिलें? जेजून बक्षिलें. स्टेपनान बक्षिलें. आनी तांणी कशें बक्षिलें? बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणात म्हणून. आमी बक्षाणें दिता वय आमी बक्षूंची रीत कशी? कोणें म्हणे दम्म्या धक्के घाले बक्षी बक्षी म्हणटाना हांव ताका बक्षिता पूण परत्यार मुस्कार दाखोवचें नाका धाडे म्हाका. हें कसलें बक्षाणें? ताका बक्षिता ताणें तेजो पांय मागीर घरा भितर म्हज्या हाडचो नाका. हें कसलें बक्षाणें? हांव ताका बक्षिता देव ताका बक्षिता गिना गी. हें कसलें बक्षाणें? तूं दितानाच गॅसार आसाय. कित्याक राग? कोणाचेय पैसे कोणाचेय जेवण कोणीय पार्टी करतात. तुका आनी म्हाका कित्याक राग मोगळ बाबा भयण्यानो? उडली पाद्र्याबान सांगलें कोणी एकलो हांगा देवाचे जर दिवंक सेवाक आयलो जाल्यार हांव 10 वर्सां जावन आसा तो कित्याक आयलो? कोणी एक भुरग्यांक कंतार म्हणून आयलें जाल्यार म्हजें 12 वर्सां जावन येता पळय ताका वण्ण हाडटा. अरे ताका वण्णान कालें करताय तूं? ताका खुशी ना जाल्यार. एक फुडें पाद्र्याब ल्हान भुरग्यांक दोतोर शिकोवन आसलो खंय. दोतोर शिकयतना पाद्र्याबान भुरग्याक विचारलें खंय न्ही रे बाबा पेद्रोन 3 फावटी जेजूक नागारलो. पेद्रूक जेजूचेर कसलो राग रे म्हणटाना भुरग्यान म्हळें खंय न्ही जेजून घरा वचोन ताज्या सासूमांय गूण करतना ताका राग येनाय.
तो म्हणी भुरगो सोडा तें पूण तुका म्हाका कोणें गुण जाल्यार आमी राग करीचे की कोणें बरें जाल्यार राग करीचे की कोणी देवाच्या राज्यांत भितर सरलो जाल्यार आमी राग करीचे की पळया म्हाका थोडे म्हणटात ब्रदर तूं इतलो मोठो काल की म्हण हांवें सांगचें म्हाका मोसोर ना सैबा म्हणचे हांवें चड जेवता म्हणून न्ही इल्लेशें म्हज्या की चड जेवतले पूण केन्नाय मोठे जायना ते पळयता हांव म्हज्या की चड जेवतले पूण मोठे जायना म्हाका इल्लेशें जेवला पळता कितें हांवें सांगचें सैबा म्हाका मोसोर ना राग आसा वय पूण मोसोर ना म्हजें तें कोणेय म्हाका जेवणाक आपयल्यार ताणें तशें म्हणलें त्या दीस आनी अशें हांव चिंतिता पट्टा वयचें जेवचें हांवें तुमी बारीक आसात कित्याक कितल्या जाणांचे राग मोसोर दवरून आपयल्या जेवणाक वासनासतना तो तस्सो ओस्सो तिणें त्या दीस तशें म्हणलें त्या दीस पळया तुमकांच पळोवन घे कितली बारीक जाल्यान पळय म्हाका पळय कोणायचे कोणेय म्हाका तुमी जेवणाक आपोवन पळया पट्टा तिणें तशें सांगल्यार म्हाका कांय ना देव मोतीत आयलो जेवलो गेलो आज मोगळ भावा भयणी देखून चिंत व्हडल्या पुता सांगत आसाय की धाकट्या पुता सांगत तुजें मन आसा की म्हण हें बारीक गरजेचें आमकां चिंतूंक आज बापाय सांगत आसलोचो सारको ना गी तो भायर गेलो कसो सारको ना सोडा ताका सांपल म्हणटा न्ही गी आपूण गट्ट उबो आसा म्हणलो तो चत्राय ताका चत्राय दिता तो पडल्याक सोडा म्हणटा तो पातक्याक सोडा तो गेला पाताकर येतलो पाटी पूण तूं गट्ट आसा म्हणटाय उबो आसा म्हणटाय तुजेर म्हजी चत्राय आमची झट्टी जाते आसा मागीर पाटियो मुणयो बुक अवस्वर 11 वळ 24-26 पळत आमी आयकुया प्रवर्ब 11 वर्स 25 to 26 आमी आयकुया कितें म्हणटा उदार मनीस संपन्न जाता जो दुसऱ्यांक पिवंक दिता ताका पिवंक मेळटलें कितले संवसाराच्या चिंतपाक आनी देवाच्या उतराक कितलो विरोध न्ही एकदम ऑपोजीट पळया आमी कितें चिंता दास्तान करून पुंजोवन दवरल्यार आमी संपन्न जाता म्हूण चिंता वय मू देवाचे उदार ताका ऑपोजीट वय मू केदळ आमी वांटून दिता आमी कितें जाता उदार जाता म्हणटा संपन्न जाता म्हणटा गंव दास्तान करून दवरतल्याचेर कोण गंव दास्तान करून दवरतल्याचेर लोकांचो शिराप पडटा लोकांचे शिराप पडता पूण तो विकतो दितल्याचेर आशिर्वाद पडटा बेजार करिनाका थोड्या लागीं जायते आसा इतलें आसा पूण तांचें आंग पळया वस्तूर पळया तांचे वाणो पळया ते वाणो सुण्यांच्या जिबे तितले पातोळ जावन वाण्यांत पोंड पडून पांयांची कात रस्त्याक लागल्यार वाणो बदलिनात थोड्यांचे वस्तूर पळया पयशे नात म्हणून ना आसा पुरो आसा पूण काडूंक नाका खर्चूंक नाका असले कंजूस मारवाडी दास्तान करून दवरतात मागीर कोणाचें जाता तें ग्रेस्त पिशाचे वापर आयकूना गी उपरांत तें कोणाचें जातलें ब्रदर विक्रमा सांगलें आसलांचें जातलें आनी कोणाचें ताका गोत आसा कोणी गेलो जाल्यार हांव आसतना तें म्हजें जाता ताका बरें गोत आसा बरी जाणवाय दिला ताका देवाच्या उतरांनी आमी दोग भाव आमी तेग भाव ते गांत हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव धाकटो सोडा तो कांय हेतून प्रॉब्लेम नातलो हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव ओ व्हडलो भाव केदाळा रे म्हाका ओ बुद्धू खंयचो ओ बड्डरेडो ओ काले होंदा म्हणचे ताणें म्हाका आनी आपुणूच बुद्धू म्हण चिंतलो तो अशें आसता आसता आनी ल्हान तावन ताका इल्ली आशा चड म्हाका इल्ली आशा उणें ल्हान तावनूच आमच्या घरान काजू बियेचे रूख आसले ताणें हांवें त्या कडले इकचे पयशे खर्चूंचे ताणें काजू बियो लिपोवन खंय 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 डब्यांत घालून दवरूचे करंडांत घालून दवरूचे हांवें पुरा ते चोरचे हांवें विकून हांवें खावचे ते मागीर ताणें इल्लें मारचें मागीर पप्पा येतलो समाज जालें ते उंदरान येले रे जावंक पुरो रे म्हणचें जालें आनी ताज्या हातांत पयशे मेळ्ळे म्हणल्यार ते बांयत घाल्ल्या बरींच मागीर ते पोण काडून पुरून दवरल्या बरीं ते पयशे परत्यान तुका पळोवंक मेळना खंय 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 लिपोवन दवरतलो आनी खंय लिपोवन दवरता पळय पेट्यां बरी ताका मागीर उडास आसना हांवें ते काडचे खर्चूचे गम्मत भोंवचे पयल्या जावन मागीर म्हजें काजार जालें उपरांत शांती आयल्यार मागीर एकदम प्रॉब्लेम ताचे तेलांकोड काडूंक ना तिसोण्णां आपडूंक नात नारळाचें तेल घरा आसा तें तेल आपडूंक ना मिरी जातले रुकार ते मिरी आपडूंक ना पुरा काण दवरूचें मागीर मोगळ आतां आशा करून कितलो तें बज्जी आतां मेला अंतरला आतां आयकता जावंक आयकून दी अंतरला ना आतां तेज्या मरणा उपरांत मीस जालें हें सगळें कार्य जाता चल्या पेटयेंत घाल्या आसा पळय आतां पेट उक्ती करीची न्ही तो कसोय गेला आसतना आमकां हात लावंक नातलो पेट उक्ती करता 4 बाटल्या नारळाचे ते लितरल्या व्हडल्या बाटल्यान 2.5 लिटरांचे नारळा जाल्याचे 4 बाटले तो ना बिरमत आमलेट करूंक बांगडे भाजूंक तो ना 4 बाटले तेल येदे मिरयाचे पोटले 5 पोटले मिरी मोगळ भावापडीनो तो मेला मिरी पेटयेंता आनी भांगाराची चेनी पयशांची आट्टी ती घडी पूर हांवें घेतले पूर हांवें घेतले
पुरा म्हाका शांती म्हणलें धर गो तेल धर मिरी धर आनी कोणाक जाय ते तांकां वांटून दिलें हांवें. आज कोणाक सुरवात कोणी गंमत करता कोणी कितें एक बरें करता कित्याक तुका आनी मोसोर कित्याक म्हाका तुका आनी म्हाका राग. ह्या व्हडल्या पुता बरी जावन वचो म्हणचे हांवें. एकलो कंजूस मारवाडी आसलो खंय इतलो कंजूस मारवाडी की भारी कंजूस. एक दीस ताज्या घरा एक ताजो इश्ट आयलो फ्रेंड आयलो. फ्रेंड येताना ताका खालें करचें बायलेक सांगलें तो कितलें उलोवन कितलें केल्यार वसोना जेवणाच्या वेळार रावलो. वाड आतां वाड म्हणाची न्ही हाकाय भूक लागता. एक वर राखलें 2 वरां जाता आतां तागडे म्हणे जेवीचे न्ही वाड म्हणलें. बायल शिताची वाटली घेवन आयली. दोनी वाटल्यांत शीत घेवन आयली. शिताच्या बश्यो दवरलात. सैर आयलो भितर पळयत्या कडी येता गी नुस्तें येता गी दाळ येता कांय येना. भितर तावन एक 5 मिनटांक एक हांव देता कोंबी हाडची गी. म्हणटा नाका हाडी नाका वेळ कर म्हणटा. एकलो हाका पळयता ताका पळयता. मागीर वो घरचोच मनीस सांगता जेव कालें पळयताय जेवया म्हणटा. ह्यो पोटेन्सी जेवंक सुरू करता. आतां हो जेवंक सुरू करता ताणें कितें करचें सैरो आयिल्ल्यान ताणें इल्लें जेवंक सुरू केलें. भितरला नांवाच कोंबी हाडची गी ना तितके राव कोंबी मागीर हाड म्हणलें. परत्यान जेवंक सुरू केलें. अशें 5-6 पडी जालें कोंबी हाडची गी नाका मागीर हाड म्हणून निमाणें सुकें शीत दोगांनी काबार केलें. आतां धनयांचें काबार जाता न्ही सैरो आयलें ताणें काबार करीचें न्ही. निमाणें परतून जालें गी कोंबी हाडची आतां कोंबी हाड म्हटलें. सगळी कोंबी घेवन आयली येताना आनी दोगांनी जेवतेर मेजार पडलें शीत आहा पळय तें विसरून खावंक मास करूं ना. कंजूस मारवाडी आनी मुखली वळवास. सो बरें तें सोदता ताका कुरपा लाभता. सो वायटा फाटल्यान वेता ताका वायटच मेळटा. ह्या किर्तन 60 आनी 2 वळो 60 आनी 2 वळो 10 वास साम 62 वर्स तेन्ना का. जुलुमाचेर पातयेवन चल नाकात. जुलुमाचेर पातयेवन चल नाकात. लुटीचेर व्यर्थ विश्वास दवर नाकात. ग्रेस्तकाय कितली वाडोवन दी कितली वाडोवन दी ताचेर तुमचे काळीज दवर नाकात. वडोली पाद्र्याबान सांगलें आज सोरो आमाल पियोणे या वायट हे ड्रग्स हे कापरा कारण कितें दुडू वय मू कोणा लागीं दुडू आसा ते मात्र करता. दुबळ्यांकी करूंक जाता गी. बावरीक सारके दाळारी सांगता अमीर बाप का बिगडा हुआ औलाद म्हणून. किस बाप देखून आज पाद्र्याबान सांगलें एकलो आसा वयर बसला तो केदळाक कितें करता म्हण कळीत ना. एक पडी सांगतलो तुमच्या एकावटांत आसले काले तुमचे ते न्ही म्हणटलो. देखून आणखी अवकाश आसा तुमकां आणखी अवकाश आसा. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलें आज 29 वय मग सायन्सा प्रकार आज सगळें कोणी नाच जाता म्हणून सांगलें खंय नाच जालें गे आज जावना. देखून तुमकां म्हाका आनी एक अवकाश आसा आणखी. वय मामागे अवकाश आसा काडूंक पुरा पटली पुरा काडूंक अवकाश आसा. सगळ्यांक अवकाश दिला. ताजेर पातयेवन दवरी नाकात म्हणटा तें जुलूम करयता मोगाळ बाबा भयण्यानो वायट करयता आमच्या लागीं. आनी वडोली पाद्र्या संवसाराचो इश्ट जावंक वयताना आमचो देव कितें जाता आमचो विरोधी जाता. देवाचे आमी दुस्मान जाता. हाजेर पातयेणी नाका म्हणटा. हाजेर कांय वायट करचें आमी नाका म्हणटा. देखून आमी ते कंतार म्हणटा न्ही केदाळ आमकां वडवी काय नाका ग्रेस्त काय नाका आमकां कोण आमचो स्वामी जाय जे वय मू. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय. सोमी मोजे ताका खंयचें सरी जाय. सोमी मोजे वर्तें दाय. वडोली पाद्र्याबान सांगलें धाकटो पोत मस्तेन आनी मजेन जियेता. खारान दुडू वांटो दुडवा वरवीं मस्ती मजा पार्टी वायट पथकां खारान दुडू. कोणा लागीं ना दिसपडतो ग्रास आसा मोगाळ बाबण्यो ती भागी. जुलूम करिनात वायट करिनात आपल्या दिसपडतो ग्रास न्ही. त्या विधवी विशयांत आमी आयकलां न्ही. विधवी लागीं ग्रेस्तकी आसली की तिच्या दिसपडतो ग्रास आसलो हातान तोय तिणें घालून सोडलो सोम्या खातीर वचून ती. म्हाका कोणी कांय दितेली चपाती बकरी न्ही दितेली म्हूण तिणें चिंतलें. दिसपडत्या ग्रासाचें डेली तिका खर्चाचें तिणें घालून सोडलें. पातयणी ना तितल्या वरकी पातयणी ना तिजी. सोमी म्हाका राखतलो न्ही मारतलो कित्याक घालतना सोम्यान पळयलां की पळोवना. पळयलो सोमी तुजी बुकी पळयता. तुवें घालतना पळयल्लो तुजी बुकी पळयता तुजें पोटी पळयता आमची कुडी पळयता सगळें पळयता तो. ताजी दिश्ट आसा. आतां फाटीं वचून ती वळू आसा बाय परत्यान
थंय वचपाचें. हे आयकतच तो रागान पेटलो हें आयकतच तो रागान पेटलो आणि घरा भितर वसना जालो आनी घरा भितर वसना जालो. आमी कितल्या जाणांचे राग दवरून द्वेश दवरून तांची घरां बंद केल्यात. आमी तांच्या घरांनी वेचे सोडला मोगाळ भाव भयणीनो. कितली वर्सां जालीं. एका वेळार तुमी कितले बरे आसल्यात मोगान आसल्यात. कितली वर्सां जावन आमी कोणाच्या घरा वचोना कुटुंबांत वचोना. कारण कितें राग आनी द्वेश. जावंक परत ती बरी जाल्यात जावंक परत आनी कितें चुकोवन गेल्ली कितेंय जावं दी. आज कितले संबंद आमी मोडल्यात ह्या भावा बरी. संतोश संभ्रम आसा पूण ताका वचोंक नाका भितर. न्ही एक ल्हान भुरगो आसलो. ल्हान भुरगो आतां भुरग्यान केदाळात भुरगीं म्हळ्यार भुरगींच न्ही. शेजाऱ्या घरा एक दीस वचून कितें केलें की म्हटल्यार शेजाऱ्या घरचे वाणो भायर दवरता तें वाणो पुरा व्हरून बांयत घाल्यो. हो बांयत घाल्याक ती शेजाऱ्या घरची ती बायल मनीस आयली भुरग्याच्या बापाय लागीं म्हणलें अळे तुज्या भुरग्यान अशें केलें वाणो बरोवन बांयत घालें म्हणटाना बापायन म्हणलें की ल्हान भुरगो तकलें दसकत बक्षिता का म्हणलें. बक्षिलें तेणें. दुसरे दीस वचून इतल्यान पुरा उदकाचे पायप आसले ते पुरा पायप फातर घेवन फुटयले. परत्यान ताजी ती घरची आयली बापाय लागीं अळे तुज्या पुतान परत्यान अशें केलें पायप पुरा फुटयले. बाये ल्हान भुरगो तकलें दसकत बक्षिता का म्हणलें. बक्षिलें. तिसरे दिसा परत्यान तिच्या घरा लागीं वचून व्हडलो फातर घेवन तिच्या खिडकेक मारन खिडकेचो विंडोचो ग्लास कितें केलो फुटोवन घालो. परत्यान ती आयली. परत्यान येवन बापाय लागीं म्हणलें अळे तुज्या पुतान अशें केलें म्हणटाना भुरगो बाये तकलें दसकत बाये बक्षिता का म्हणलें. बक्षिलें तिणें. चवथ्या दिसा घरा भितर फातर घेवन व्हडली टीव्ही आसा पळय ती टीव्हीच फुटोवन घाली घरा भितरली. ती परत्यान आयली. अळे तुज्या पुतान चवथ्या फुडें अशें केलें म्हणटाना बक्षी बाये तकलें दसकत ल्हान भुरगो म्हणटाना हिणें म्हणलें न्ही केदाळा आयल्या रे ल्हान भुरगो म्हणटाय बक्षी म्हणटाय तकलें दसकत म्हणटाय तुज्या घरच्यो वस्तू कित्याक पडिना म्हणटाना बापायक बापायन म्हणलें काय तो तितलोच कत नाही. आपल्या खुद्द घरचें पडूंक तो तितलोच कत. आतां तुमकां कळटा न्ही की कारण कितें पडचें म्हणून. एकच तांचेर राग या एकच तांचेर मोसोर. एकल्यान बरें जाल्लें पळोवंक जायना. एकल्याची बरी खबर आमकां आयकूंक जायना. बरें जालें म्हणटा थंय वचोंक जायना. थोड्यांनी सांगचें आसा म्हाका तो बिलकूल पसंद ना तो भाव म्हणल्यार या ती भयण म्हाका बिलकूल पसंद ना म्हणटात. कित्याक पसंद ना. तुजे भितर मोसोर आसा देखून तो तुका पसंद ना. तुजे भितर वायट आसा देखून ती तुका पसंद ना तो तुका पसंद ना. कित्याक पसंद ना कारण कितें तुजे भितर वायट आसा देखून तुका पसंद ना. तुजे भितर वायट आसा देखून तूं ताचो मोखेरी न्हय. एका गो बायलांचें सांगात जीवन आसलें डिवोर्स जालें. डायवोर्स जावंक केसीक 6 म्हयने लागले. कितले म्हयने लागले 6 म्हयने लागले. 6 म्हयन्या उपरांत ती विंगड जाली. विंगड जिवंक सुरू केलें. डायवोर्स जावन 3 दीस जावनात. तें बायल आसा पळय परत्यान गेलें कोर्टाक आनी जज जालें की वचून सांगा लागलें सर म्हाका डायवोर्स दिवन खुशी ना केस वापस काण घेता आनी त्या दादल्या सांगता म्हाका परत जिवंक जायची म्हणलें. जडजाक आजाप जालें. जोर केलें जडजान. अरे इतली फायट करून 6 म्हयने लागला तुमकां डिवायड जावंक. आतां 3 दिसांनी परत्यान येवचें जाल्यार कित्याक तुमकां केस घाली जाल्ली म्हणून. कित्याक तूं परत्यान ताजे सांगता जिवंक अशें तें म्हणटाना ही म्हणटा केन्ना खंयच्या दिसा डायवोर्स जाला पळय त्या दिसा तो इतलो संतोशान तो आसा आनंदान आसा. ताजो संतोश म्हाका पळोवंक असली तुमच्या मदें कितल्यात. कोणाचे संतोष पळोवंक जायना. सांगात जियेल्लें पळोवंक जायना. बरें जाल्लें पळोवंक जायना. असलें आमच्या मदें कितल्यात. देखून देवाची तर नियाळ करूंक तुका आनी म्हाका वापार आयकून ताळये पटोवन घरा बसोंक न्हय. आंड रेटीट आंड म्हणून घरा वचोंक न्हय. मन नितळ करूंक पाटी येवंक जिवीत बदलूंक मोगाळ भावा भयणीनो हांव 50 किलोमीटर थांबून नाटक करूंक हांगा येना. ड्रामा न्ही हो. हे खरें उतार. हें जाता हें घडता. ड्रामा ना. उडली पद्रबान काण सांगलां परत्यान वचून एक फावटी वाचया. मागीर पाटी यो रोमाकारांक बरयलें पत्र वचपार 16 बोळ 16 तावन आयका. उडोली थोड्यांक कितें गी म्हणल्यार थोड्यांक इल्लेशें कुशालचें दिसता. ओ सदांचें न्ही गी म्हण. ना तशें ना. रोमन चॅप्टर 16 तावन वाच. बाबा बहिणीनो तुमकां दिल्ले शिकवणे विरोध तुमचे मध्ये पंगड करतेल्यांची आणि वाईट देख दितेल्यांची तुम्ही सत्राय करीसय. उडोली पाद जेरी सांगला मागण्यांक येवनी आपूण नित्यंत म्हण सांगोनी राग द्वेष आसा आनी शिकवणे विरोध उलयतात तसल्यांच्या कितें करीचे आमी नाका म्हणटा. सांगात सोडीचे म्हणटा. हाज्या पयलीं आमी पडी सांगलां हांगा रेतेरीक एक भयण येतेली.
रेतेरीक बहीण येतेली, तिजो पती येतलो, रेतेरीक येवन बसतेली. हांवें एक दीस देवाचें उदक दिलें, दानपालाची म्हजी शिकोवण आसली, तिच्या कुशेन बसलेल्या भयणी लागीं, ह्या भयणी लागीं तिणें म्हणलें खंय हांगा पुरा पाद्र्या बानी ब्रदर देवाचें उदक एकदम भिरांत दिसता न्ही आमी अशें हें करना अशें म्हणटाना ती तिजी भिरांत उचारतना ही भयण ताका म्हणटा ना बा कांय जायना दी नाका कांय जायना आमी येता आमी हांगा आयकोनचें मात्र आयकोन वयचें मात्र आमी तेंपरा कांय पाळयना आमकां कांय तें पडून वचना. आनी आज ती ना तिजो पती ना गेला न्ही ती संवसाराक. आनी उपरांत म्हाका खबर मेळ्ळी त्याच गांवच्या एका भयणीन सांगलें ताणी हांगा येवनी कांय फायदो ना ब्रदर, खुद्द तिच्या घरा भितर थंयच ती त्या लोकांक बसोन येवंक वाट दिनासलेली भयण ती म्हणून. हांगा रेतेरीक येतली, हांगा साक्रिस्तांची सेवाय करतली, सगळें करतली, पूण तिच्याच घरांत वचूंक ती हेरांक वाट दिनासलेली, पोलिसांची केस घाल तिणें दवरला म्हणून. काळीज नितळ आसा, मन नितळ आसा, नितळ मनान सेवा करतात मात्र ती सोम्यांक मानवाता. असरांचो सांगात नाका म्हणटा मुखार वास. तांचे तावन तुमी अलग रावा. तसले मनीस क्रिस्त आमच्या सोम्याची सेवा करिनात बगार आपल्याच पोटाची सेवा करतात. बाबा विजयानी सांगलें, उपरांत फादर जेरीनी सांगलें, गोड गोड उलय जे वय, बरें उतरां उलय जे वय, बरें उलोवणें आसूंक जाय पूण पोटा खातीर आसूंक नजो, कुटाम सांबाळच्या खातीर आसूंक नजो, या पयशे खर्च्या खातीर आसूंक नजो. बरें उलोवणें आसा जे वय, गोड उलोवणें आसा जे वय, हेरांक बरें करचें उलोवणें आसा जे, जिवीत हाण दिवचें, भावडता खाडोवचें, देवाची वळख दिवचें उलोवणें आसा जे, आपणाचें पोट भरचें उलोवणें आसूंक नजो मनशाक. हांगा तेंच म्हणटा पावल, खंयचेंय आमच्या पोटा खातीर जावं नजो, खंयचें आमच्या कुटुंबा खातीर न्हय, देवाच्या सेवे खातीर जायचें म्हणटा तो. देखून तसलांचे पंगड आसा थंयतून आमी कितें करीचें, आमी भायर येयचें म्हणटा, आमी सोडीचें म्हणटा. ते कित्याक आमी तांच्या संगत रावन जिवीत जोडूंक, ओडोली फादर जेरी सांगला पातके खोटे अधर्मी तांच्या संगत रावन आमी जिवीत जोडून घेवंक जायना मोगाळ बाबा भयण्यानो. कित्याक आमी जोडलां तें आमी होगडयतले. हांव आतां पाटी यो बाये, लुकाच्या वंजलाक पाटी वच. तो घरा भितर येवंक आयकना पण बापाय कितें म्हणटा, तो वळटासो बापयस भायर येवन ताका बोलावंक लागलो. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी भितर वचूंक आयकना जाल्यार बापाय कितें जाता, पण आनी बापाय भायर येता मोगाळ बाबा भयण्यानो. तूं देवाच्या राजा भितर वचूंक तयार ना जाल्यार तो राज सोडून भायर येता. आमचो सोमी राज सोडून भायर येवना गी, सर्गार जावन सकला देवना गी, तो देवला, तो भायर आयला सर्ग सोडून, तुका आनी म्हाका भितर व्हरूंक मोगाळ बाबा भयण्यानो. तो भायर आयला, तो देवला, तुका आनी म्हाका भितर व्हरूंक जाल्यार आमी आणखी ह्या संवसाराक चिटकोन आमी पयस पयस करतना तो आणखी लागीं लागीं येता. हे बाळा, हे पुता, देखून देवाचें उतर आयकून बेजार पावा नाकात, देवाचें उतर आयकून मना ल्हान करी नाकात मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी उत्तेजन कितें उर्बा कितें तेजी आमची ती वाडाजी सडाजी. बापाय तुजो आनी म्हजो मोगात आमी म्हणटा बापाय तूं आमचो बापा सर्वा मोगास व्हडा मोगान परजेक. बापाय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगास व्हडा मोगान. म्हजो भुरगो मोग करिना, म्हाका सोडला, म्हजो पती ना तो मेला, ह्या म्हजी कुटुंबाची लेखिनात भिये नाका. एकलो बापाय आसा, सर्गींचो बापाय आसा, तो तुका मोग करता, तुका सांबाळता, तो तुका सोडिना सांडिना. कोणीय तुका पयस केल्यार तो तुका आनी म्हाका पयस करिना. हांगा एकलो पूत पळय, तो बापायच खुद्द ताका पुसलायता पूण तो वचूंक तयार ना. मुखार कितें म्हणटा, मुखार वास. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हणलें, ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हणलें बाबा पळय इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो, एकच एक फावटी तुजे उतार हांवें मोडूंक ना, तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकड्याचे पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें वांटो विसारलो धाकट्या पुतान वय मू, एकल्याक मात्र वांटो दिल्लो गी. तांकां म्हण तें बरयलां वय मू, दुसऱ्या वळींत आसा तांकां बापायन तांकां म्हळ्यार दोगी पुताक समा वांटे करून दिल्लो. आनी वो कितें म्हणटा पट्टींग, कितें म्हणटा पट्टींग, एक बोकरो सयती म्हाका पुरा वांटो गुळमो करून घेवन बसला. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें वांटो तो वांटो आसा आनी बापायच्या धर्माक खावन आसा. सांगाता आयकून नाय तुमी, वांटो आसा ताजे लागीं कंजूस मारवाडी वांट्यांतलें कांय काडी नासतना बापायच्या धर्माक खावन आसा म्हणलें. आज आमी त्या पुता बरी जायते हांगा आसा, त्या बापायन जायतें दिलां, दिवन आमी रागार आसा. तुवें आमकां कितें दिलाय, जायत्या
आसात ह्या संवसारांत त्या बापायची वळख विसराल्ली, बापायचो मोग विसराल्लो, बापायची दया विसराल्ली. जायती आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. सगळें दिलां बापायन, त्या बापायक विसरून रागान मोसरान म्हळ्यार बरी बापायतून पयस रावन जियेतात. एकलो आसलो खंय आमच्या बरींच. सकाळीं उठून शिराप घालतलो खंय. म्हाका एक आवय दिलाय ती बेकार काल्याक दिलाय, म्हाका एक बापाय दिलाय तो बेकार कित्याक दिलाय, म्हाका एक बायल दिलाय ती बेकार कित्याक दिलाय, ही भुरगीं दिलाय ती बेकार कित्याक दिलाय, एक घर दिलाय तें बेकार कित्याक दिलाय, वो जागो दिलाय बेकार कित्याक, ही सभा दिलाय बेकार कित्याक दिलाय म्हणटाना देवान म्हणलें की तूंय बेकार चल वयर यो. तुका थंय तूं पुरा बेकार न्ही, तुवें थंय रावचें जालो कडक गेलो. तूंय बेकार आसा थंय चल वयर यो म्हणलें की. सगळें बापायन दिवन बापाय लागीं घेवन आमी हांगा दुरसाजना पुरपुरतना बापायक दिता तशें म्हणटलो एक काम करता चलो उपवास म्हणटात न्ही, उपवास उपरवास करो चलो. हाँ उपवास म्हळ्यार सकयल तुका बांगडे तारले कांय दिसना उपरवास करने का. हांगा तो बांगडे पळयल्यार दोळे सोडचो उपवास न्ही, तो उपवास न्ही. उपवास म्हळ्यार किधर वास करने का, उपरवास करने का. आमी मागण्यांत रेतीरींत शर्मावूं शिकोवणें दिवन आसतना आमी खंय चुकोवन पडले आमकां कळना. तुमी जाणात आदामी विणगो जालो, जेजुकी विणगो केलो वय मो, दोगी विणगे जाले. फरक कितें दोगांक. आदां विणगो जातना देवान ताका सोडलें सांडलें म्हण ताका कळीत जावना. जेजू विणगो जातना ताका कळीत जालें बापान म्हाका सांडलां सोडलां. म्हज्या बापा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका आमकां जायत्यांक ताणें सांडलां कळीतच जावना. कित्याक देवीक फुडें आशिर्वाद घालें काडिना, पवित्रत्व दिल्लो काडिना, देखून तुमकां कळीत जायना. ताणें सोडलां ताणें सांडलां. भावानी सकाळी या भावान म्हाका सांगलें सकाळी तो एक फुडें आशिर्वाद घालता जाल्यार तो आशिर्वाद काडिना. देखून आज पवित्रत्व आनी देवाची दैवीक सकत सोडून गेल्ली आमकां कळना. आमी चिंता आशिर्वाद आसा, ग्रेस काय आसा, म्हज्या लागीं देणी आसात कांय ना. तूं पट्टू टोळ्ळू पुस्कू जालाय, तूं सोडून गेला तुका दैवीक सकत. हें कळना आमकां. विणगो जालो ताका कळना, जेजूक कळ्ळें. आज तुका आनी म्हाका विणगो जाल्लें कळीत जायचें. पवित्रत्व जी येता आसा सांगात दिता तर मात्र तें कळीत जाता. नाजाल्यार आमकां विणगो जाल्लें कळना. हांव बरो आसा, सारकें आसा, सगळें सारकें चलता म्हण आमी चिंता. वो बापाय सांगात आसून विणगो आसा ताका कळीत ना, बापाय सांगात आसून मन सारकें ना कळीत ना, बापाय सांगात आसून मोसरान भरला सगळें दिल्या बापाय लागीं वचोंक तयार ना. आज असले आमी ह्या रेतीरींत आसांगी, असले आनी आमी सेवेंत आसांगी, असले ब्रदर आमच्या मदें आसात गी. आज चिंता इल्ले नियाळ करी आमच्या मनाचो, इल्ले नियाळ जावं दी. एक फावटी एकल्याक 11:30 वरार हडद्यांत उलोवप सुरू जालो. कितल्या वरार राती 11:30 वरार. एमर्जन्सी ताका व्हरून हॉस्पिटलाक घालो आनी ICUंत घालो. मेन डॉक्टर आयलो, एक्सरे काडयलें, स्कॅनिंग करयलें, चॅकअप करयलें, पुरा रिपोर्ट करयलें, वखद दिलें आनी डॉक्टर नर्साक सांगून गेलो. कितें सांगलें गी म्हळ्यार हांव फाल्यां सकाळीं येता, सकाळीं येता पर्यंत बरो जातलो, तुमी वखदां कंटिन्यू करा, राती दिते रावा म्हूण. डॉक्टर गेलो. सकाळीं 9 वरां डॉक्टर आयलो रावंडाक, फस्ट रावंड येताना वखद कांय बरें पडना. तोस्सू उलोवप घेवन तो वळवळते आसा, बोब मारते आसा. डॉक्टराक अजाप जालें. डॉक्टर नर्साक म्हणलें, डॉक्टर नर्साक म्हणटा न्ही ताका कसली मेजर पिडा ना, ताजें नॉर्मल आसा, सगळे रिपोर्ट केला पुरा नॉर्मल आसा, कांय ताका पिडा ना. कित्याक इतलो उलोवप तो, कित्याक ताजो उलोवप बरो जायना म्हण डॉक्टराक शॉक जालें एकदम. मागीर डॉक्टरान शांत तकलेन येवन ताज्या लागीं बसून उलोवन विचार केलो, तूं 11:30 वरार एडमीट जालाय राती, तुका हे प्रॉब्लेम सुरू जाले केदा लागीं म्हणून विचारलें. ताणें म्हळ्यार राती सांजेर 6:30 वरार म्हाका हे प्रॉब्लेम सुरू जाला, उलोवप उठला म्हणलें. त्या दाडा डॉक्टरान विचारलें कारण कितें आतां उलोवप कशें उठलो, तूं खंय आसलो कालें जालें म्हणटाना ताणें म्हळ्यार हांव भितर बसून सांजेर 6:30 वरार पेपर वाचता आसलो. धवन म्हजें बायल आयलें. बायल्यान म्हणलें तुजो इश्ट आसा पळय शेजारा घरचो तांगेर कार आयला म्हणलें. आनी थंयच्यान म्हाका कितें जालां, डॉक्टरान खुद्द सांगलें ह्या मनशाक वकात, ह्या नर्साक सांगलें एक काम करा, ताका की तुमी डिस्चार्ज करून घरा धाडा, खंय तें कार खणीन पडलें एक्सिडेंट जातलें जाल्यार तो खुद्द सामान जातलो म्हणून. असलें कोणी आमच्या मदें उलोवप घेवन हांगा ओगो कोल्या बरी बसून भितर उलोवप घेवन भितर लासून घेवन कोणी आसात गी. आणकी कोणें घेतलें कार उडा आसा गी, आणकी कोणें फावंडेशन घाल्लें मोती तांकां घेवन बसल्यात गी, कोणाकी वीज आयिल्ली घेवन बसल्यात गी. तुमी हें पुरा मोतींत आसा गी. इल्लो नियाळ जावं दी देवाच्या उतरान मोगळ भावा भयण्यानो, इल्लो नियाळ जावं दी. इल्लें आमकां आमी सारकें करया.
खरेंच मग वर्सा येतात वेतात कांय फरक पडना लोकांक फरक पडटा की कांय ना इल्ले दुकोर वाचतात इल्ले कोंबये वाचतात तितलेंच मागीर परत्यान तितलेच वेतेले जीव कांय फायदो ना आमी तशींच परत्यान कांय फरक पडना खंयचेंच फरक पडना वडील पाद्र्याबांनी उल्लेख केलो जाकोबाचो आनी ताच्या 12 पुतांचो उल्लेख केलो की करूं ना उल्लेख केलो आमी एक तितकेशें आयकोवया तें उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 30 आनी 7 वळ 3 आनी 4 वाच जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 3 आनी 4 वाच इस्रायल आपल्या हेरा पुता सो केल्ले प्रास तुजे सो चड मोग करतालो कित्याक तो ताचे उतार प्रायर जल्मल्लो ताणें ताका ल्हान बातांचो एक दगलो करून दिल्लो आपलो बापय आपल्या हेरा पुतां सो केल्ले प्रास तुजे सो चड मोग करतालो ते ताच्या भावांनी पळयलें देखून ताणीं ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतार लेगून ते उलयनातले एक बरें उतार उलयनात आनी मोसोर करतात ताका वायट करून घेवचे दितात उडोली पाद्र्याबान सांगलें कितलें ताणें द्वेश केला रे वायट केल्यार ताका हें वायट जालें की द्वेश जालो की कित्याक ताजें मन नितळ आसलें गे ना ताजें काळीज नितळ आसलें गे ना देखून ताका बरें जालें वय मो सोरेस्वर खंय गेल्यार ताजे सांगात आसलो ताका बरेंच जालें वय मो द्वेश केल्ल्याक लुकसाण जाता की आमी कोणाचो द्वेश करता ताका लुकसाण जाता म्हाका भारी अजाप कितें गे म्हळ्यार ह्या घडितांत 11 जाण आसात एक ल्हानसो धोकलो आसा इतलो द्वेश करूंक कारणाची वस्त कसली थंय चाड्डी एक दिशी एक आंगले म्हणा एक फ्रॉक म्हणा एक शर्ट म्हणा न्ही थोड्यांनी बरें वस्तूर घाला रे पळोवंक जायना कोणी बरी न्हेसोन आयली म्हळ्यार ही पळोवंक जायना कोणें बरें पॅन्ट शर्ट घालें म्हळ्यार ही पळोवंक जायना थोड्यांक म्हाका म्हजें घडीत सांगता हांवें म्हजें कितें म्हळ्यार म्हजीच विशय हांवें तुमच्या मुखार दवरूंची ब्रह्मर मार्केटाक वयतना आमकां 4 किलोमिटर आसा बाईक गाडी आमचे बाईक गाडी भितर ब्रह्मर बरें पॅन्ट टी शर्ट घाल अशें बरें गेल्यार पळयलें 4 जाणांनी काल साहेब काजाराक आयलाय तेंय पळोवंक जायना काजाराक आयलाय म्हणटात मागीर आतां कोणेंय सांगचें येता न्ही एक दीस हाफ पॅन्टारच गेलो टी शर्ट घाल काल साहेबा हें घालें वस्तूर ना गी घरा अरे तुका कशें आयल्यार जायना कशें आयल्यार तुका जायना कितें करूंक जाता कोणें एक बरें न्हेसोंक ना कोणें एक बरें कांय हाडूंक ना कोणें एक बरें करूंक ना पळया न्ही गे मगळ बाबा भयण्यान बाबा विजयान बरें आवय बापायक आमकां एक दिला ल्हान भुरगीं आसतनाच कांय वायट केलें हाडलें जाल्यार त्या कुडलें आमी कितें करचें तांकां बेश्टयचें आनी तांचे चुकी कितें करीचें त्या कुडलें सारकें करीचें द्वेश राग कितें संबंद पडले जाल्यार त्या कुडलें सारकें करीचें मगळ बाबा भयण्यान आमी भुरग्यांक कितें जाल्यार कितें दिवचोच न्ही ल्हान भुरग्यां मदें कांय ना म्हणून आसा की आसता भुरगीं आसतना समजयचें तांकां हांवें एका शिकवण्यान सांगल्लें सुमार पयलीं हांवें सांगल्लें एकलो तरणाटो 25 वर्सांचो तरणाटो ताच्या पत्का खातीर ताच्या अपराधा खातीर 500च्या ताका आतां फाशी दिवंक रेडी जाला जडजी त्या कटगरेंत आसा आनी ताका त्या दीस फाशी आनी फाशी दिवच्या पयल्यान जडजीक विचारता वय मू निमाणें तुका काय म्हणे सांगूंक आसा की आशा आसा की म्हणे विचारता ताणें म्हणलें वय कितें आशा आसा अळे आवय म्हजी बसून आसा त्या आवय लागीं म्हाका उलोवंक आसा म्हणलें जायत आवय लागीं उलय म्हणल्या न्हय अशें उलयना ती लागीं येवं दी म्हज्या लागीं येवं जे तिच्या काना भितर म्हाका उलोवंक आसा म्हणूंक लागलो आवयक जडजान परमिशन दिलें आवय काना मुखार तेज्या तोंडा लागीं आयली अशें कान लागीं करता तिचो कान आसा पळय आवयचो कान साबण घेवन ताणें तोंडांत वोण काडलो आवयचो रक्ताची व्हाळ जडजान विचारलें कित्याक तुवें अशें केलें कित्याक आवयचो कान साबले म्हणटाना आज 25 वर्सांच्या प्रायर तरणाट्या प्रायर म्हाका 500 म्हजीच आवय कारण आनी कोणीय न्हय ल्हान आसतना पेन्सिलां रब्बरां हांव चोर नासतना शबास पुता बारी बरें अशेंच हांव करीत गेलो आनी आज हांगा शिरकोन पडून आज ह्या कारणाक ही आवयच कारण देखून ताणें निमाणें कितें केलें आवयचो कान साबून काडलो आमी मोगळ बाबा भयणीन आमच्या भुरग्यांक बरी देख दिला आमी जायते कडेन वाचलां आयकलां भुरग्याक ल्हान आसतनाच सारकी वाट दाखय ताज्या उतर प्राय पर्यंत मऱ्या पर्यंत तो विसरून सोना आयकूना गे पाद्र्या भांगा 10 उपदेशा विशयांत आवय बापायचो मोग करच्या वच्यान शिकोवन दिता भुरग्याक कितें कर बेत घेवन मार म्हणटा सुरी घेवन मारी नाका मरोंका बेत घेवन मार ताका बेश्टय आनी ताका बेश्टयतना ताजो आत्मो तूं पाताळांतलो पाटी हाडटलोय वाचयतलोय म्हणटा
आज आम्ही मागण्या घेतल्याने रेतेरी घेतल्याने देवाच्या संबंधात असल्याने द्वेष या पाद्र्यापणी उडसला किंचित मोसर तुझ्या म्हणजे भितर रिगोंक अवकाश ना इडे ना देऊ नजो किंचित किंचित असल्यारी वसोंदी म्हणटा वसोंदी या आराधना वेळार ते सगळ्या वसोंदी नितळ जाया म्हणटा देवाचे उतर उडोली पाद्र्याबान सांगला आमचे मन जेजू क्रिस्ताच्या मना बरे नितळ निर्मळ खळंक नसलेलो मोगळ भावा बहिण्यानो ते मन आमच्या असोंदी म्हणटा त्या प्रकार आम्ही जीवया म्हणटा मागण्यांक येवन रेतेरीक येवन आम्ही देवाची भुरगीं जावन कसले वायट करून आम्ही जिवंक जायना जाता की तुम्ही सांगा ना बिलकुल जायना खंय वरेक द्वेश जाता आनी एकच बडी द्वेश केलो की बांयत घालें विकलें आनी कोणागेर कामाक दवरलें गुलामाक खातीर विकलो कितल्या कितल्या रितीन ताजो द्वेश पळया खुद्द भावाक विकून ताणें पयशे केले थंय वरेक द्वेश लगड काडून की पळयलें पूण जावना एकलो इल्लो बिरमो चिंतालो आसूं दिसे बस सोड लगड काडून की जावना दोन बरे इश्ट आनी बरे विश्वासी भारी विश्वासी दोग जाण बरे इश्ट फ्रेंड म्हळ्यार सांगतात न्ही चड्डी दोस्त म्हणून शेजारी शेजारी सांगाता रावतले सांगाता रेतेरीक वेदला मागण्याक वेदला सांगाता खंय गेल्यार सांगाता एक दीस मागणे करनासतना रेतेर करनासतनाच एक देवाचो ताळो तांकां आयकलो खंय तुमी कितें मागला जाय तें सांगा म्हणून आता दोगी इश्ट वय विश्वासी वय एकामेका इतले मोसरी गी ते हाका पळयला तेका जायना ताका पळयल्यार भारी मोसरी भिरांकूळ मोसरी पूण विश्वासी मागण्याक रेतेरीक पुरा वचून आसले सांगाताच पुरा आता देवान कितें दिलें एक दर्शन दितना कितें जाय मागा म्हणटाना ओ म्हणटाय तूं पयलें माग ओ म्हणटा तूं पयलें माग कित्याक हाज्या परस खंय बरें ताणें मागल्यार या ताज्या परस बरें हाणें मागल्यार तूं माग ओ माग म्हणल्यार देवान म्हणलें ना वेळ जालो आतां कोणें एकल्यान तुमी कितें करीची मागाचें आनी वेळ ना म्हणटाना एकलो मुखार गेलो खंय दोगांतलो एकलो मुखार गेलो आनी ताणें देवा लागीं कितें जाय म्हण विचारल्या वेळार देवान विचारलें कितें जाय म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय तो कितें मागता पळय ताचे डब्बल म्हाका जायची तो भाव कितें मागता ताचे डब्बल म्हाका जायचे म्हणलें जायत ओ पाटी आयलो आनी एकलो आयलो आनी एकल्याक की देवान विचारलें तुका कितें जाय गी म्हणून ते वेळार देवाक हाणें विचारलें तो पयलो आयिल्लो पळय ताणें कितें विचारलां कितें मागलां म्हणटाना ताणें देवान म्हणलें खंय पयलीं आयिल्ल्यान अशें मागलां की तूं कितें मागताय पळय ताचें कितें जायची डब्बल अरे देवा भारी बुद्दूंत पयलें शिरकोवंक घालां तेणें आतां म्हाका एक कार विचारल्यार 2 जातले एक घर विचारल्यार 2 जातले आनी कितें एक विचारल्यार कितें जातलें ताका 2 जातले चिंतून चिंतून आतां मोसरी कितें करतलो मोसरी म्हळ्यार मोसरी निमाणें देवा लागीं म्हळें सोम्या म्हजो एक दोळो फोण घाल म्हटलें एक दोळो फुटोवन काड म्हटलें हाजो एक दोळो फुटलो आनी एकल्याचे दोनी मागण्याक आयिल्ले एकलो अर्दो कुड्डो जावन गेलो आनी एकलो असले मागणे करून आमी फायदो आहे मागण्यांक येवन एकलो अर्दो कुड्डो जावन गेलो एकलो जीणभर कुड्डो जावन गेलो कारण मोसर देखो नाका मोकळ भावा भयण्यान उडोली पाद्र्याबान सांगलां आमकां पूर आमचें काडलां हे संवसारांत आमकां रिकता आमकां बचाव केला आमकां नितळ केला पवित्र आमी देवाची भुरगीं मोकळ भावा भयणीनो ह्या संवसारांत रिकता ते आमी रिकोवंक सोडूंक ना आमी चिंचे वो मोसर वो द्वेश वो राग आतांच म्हण आतां न्ही पयलें जावन आसा की ना पयलें जावन आसा उत्पत्तीच्या बुकांत जावन आसा आनी 2 बाबाव आसले कोण ते बाबाव उत्पत्तीचो बुक वचवर 4 वळ 3 तन मुखार वास पळया कांय ना न्ही आबेल आनी 2 बाबाव आसले एकल्यान केल्लें बरें आनी एकल्याक जायना एकल्यान बरें दिल्लें आनी एकल्याक जायना ऐका कितें म्हणटा थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्प्राक भेटयल्यो तेसपरी आबेलानी एक प्रथम जनीत बोकरो आनी ताची सरबर पिली आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्प्राक मानवली एकल्याची मानवाली पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवली ना पळय ह्या होडोली बाबा विजयानी आमकां तो उल्लेख केला आमी काणी हाडटा या दान हाडटा या दांतलो वांटो एक हाडटाना देव खाली तुजें दान पळयता की तो तुकांय पळयता तुका आनी म्हाकाय तो पळयता बायल्यान तुजी काणीक आसा भितरल्यान तुजें काळीज तो पळयता खंयच्या मतलबार तुवें हाडलाय गी म्हणून देवान कायनाक आनी आबेलाक पळयतना खाली काणीक पळोवना तांचें काळीज पळयलां आतां चिंता हांव तुमकां कोणाक हांगा आसल्यांक जेवणाक आपयता ये या म्हणटा तुमी आयल्यात बरें एक हांव बिरयानी रांदता आनी तुमकां वाडटा आतां वाडटना म्हज्या हाताक ह्या पुरा कोड लागला पुरा कोडेन कुसोवन गेला हात ह्या हातान बिरयानी वाडला तुमी जेवता ते तोंडा पळय सोंड्यो
कशी ना मग देव पळयता कुसोन गेल्लें तुजें बलिदान ताका नाका मेळ्ळें जाल्यार तुज्या हाताची बिरयानी नाका समजून घेवंक हांचो मोसोर द्वेश इतलो की हांवें वाचतना म्हाज्या मतीन एक आयलें सगळ्या संवसारांत दोगूच आसले बिरमोत कितले जाण आसले सगळ्या संवसारांत दोगूच जाण आसूनय तांकां समाधानान जिवंक जावना पळया एक द्वेश म्हणचो कितें पळया आतां म्हणी देवा करता आमी कितलीं जाणां संवसारांत आसा वय लागीं लागीं नियर अबाउट 800 मिलियन लोक आसा खंय या किर्तनाचो बूक वचवर 30 आनी 15 वेळ वाच बे Psalm 31 वर्स 15 आमी आयकुया कितें म्हणटा तुझ्या हातांत आसा म्हजें जिवीत म्हजे पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार दावीद राय हें उतार बरयता तो देवाक म्हणटा सरस्परा म्हजें जिवीत तुज्या हातांत आसा पूण म्हज्या फाटल्यान एकलो दुस्मान लागला म्हणटा कोण ताज्या हाता फाटल्यान लागला सांगा न्ही दावीद रायच्या फाटल्यान लागलो कोण साऊल राय वय मू एक घडीत पळया ताजे जीव काडूंक ताज्या फाटल्यान तो लागला पूण तुमी चिंता पयलें गोलियत म्हणून एक दुस्मान आसलो वय मू 2-3 म्हयने इस्रायलाक येवन चॅलेंज करतलो कोणी आसल्यार येया म्हणून वय मू कोणी ना ती व्हडले व्हडले वीर झुजारी सैनीक कोणी मुखार वचून येद्दोसो एक भुरगो मुखार आयलो वय मू आयलो घेवना कोण तो भुरगो दावीद वयबळ ह्या दावीदाक धाडल्लें कोणें झुजोवंक ह्याच सावलून धाडल्लें ताका ताजे वस्तूर दिवन ताजी हत्यारां पुरा घालन ताजे बाले पुरा दिवन ताका धाडल्लें वय मू धाडलें तो जिखलो आतां मोसोर कित्याक तुका तुवेंच नीट केल्लो मनीस तुवेंच व्हड केल्लो मनीस तुवेंच धाडुल्लो मनीस ताका कित्याक तुजेर मोसोर एक एक पाटी आमी पळया थोड्यांक विजा धाडून आमीच व्हरता घालपाक तो इल्लोसो काम करना तुज्याक इल्लो गड जालो म्हणटना तुवें धाडलाय ताका तुवें मेलाय ताका ताजेर तुका मागीर मोसोर पूण दावीद राया विशयान तुमी चिंतल्या सकाळीं बाबा विजयानी सांगलें 40 वर्सां ताणें राजवडकी चलयली वय मू जायते दुस्मान ताका आसल्यार कोणेय ताका कांय करूंक जावना कित्याक जाणान गे दावीद रायाच्या काळजांत मोसोर म्हणून उरलो बिलकुल नासलो बिलकुल मोसोर ना ताज्या काळजांत 40 वर्सां खंयच्या दुस्मनान ताका कांयच करूंक जावना कारण ताजे भितर मोसोर नासलो तुमी जाणात ह्याच सावलूक ह्यो सावल ताका 5 पटी जीव काडूंक गेला 5 पटी ताज्या हातान घालांगी घालूं ना पूण ताणें कांय म्हणी केलांगी एक दीस ताज्या वस्त्राची देग कातरलेल्या वरेक तो पश्चाताप पावता वय मू देवाच्या अभिषेकताक हांवें कितें केलें गी म्हणून तो पश्चाताप पावता पूण ओ पळया ताजो जीव काडूंक दुस्मान जावन तो भोवन आसा पूण दावीद रायाचो जीव कोणाच्या हातांत आसा कांय करूंक जायना मुगाळ बाबण जेन्ना तूं देवा संगाता घट्ट संबंद आसा देवा संगाता बरो आसाय खंयच्याय दुस्मनान तुका कांय करूंक जायना म्हणच्याक एक सत तो म्हणटा सरस्परा म्हजो जीव तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत तूं सांबाळताय न्हय सावलू दुस्मनाच्या हातांत ताका पडोवंक दिवना ताणें सामुएलाचें पयलें पत्र वचून 18 ऐका पळया वो सावल त्या मोसरान द्वेशान कितें करता पळया 1 Samuel chapter 18 verse 10 वाच दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेलो एक दुष्टोत्मो सावलाचेर आयलो आनी आपल्या घरान तो आवेशान बरो नासलो दावीद सदांचे परी सितार वाजयतलो सावलाच्या हातान एक बालो आसलो हांव दावीदाक कोणते किळायतलो अशें चिंतून ताणें बालो उडयलो सावलाचेर कसलो आत्मो आयलो बरो आत्मो आयलो गी एक दुष्ट आनी खोटो आत्मो आयलो न्ही जाय की देवाने सामुएल प्रवादे मुखार ताका अभिषेक करतना खंयचो आत्मो आसलो पवित्र आत्मो बरो आत्मो आसलो वय मू आतां खोटो आत्मो जालो दुश्ट आत्मो जालो एकल्या तो जीव काडचो खोटो आत्मो ताका आयला कारण कितें तातूंत चवथा णव आमी आयकुया तातूंत 6 to 9 वाच फिलिस्तियांक जीवशी मारून दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायलाच्या सर्व शारांतल्यो भायर सरल्यो आनी घुमट धरून कांसळे वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मारून गायन करीत आनी नाचत साऊल रायाक मेळोंक आयल्यो त्या स्त्रियांनी नाचोन नाचोन अशें गायन केलें अशें गायन केलें सावलान जीवशी मारल्यान आपल्या हजारांक सावलान जीवशी मारल्यान आपल्या हजारांक दावीदान आपल्या 10,000 पळया ते स्त्रियांनी गायलें ताणीच बरयलें ताणी गायलें सावलाक एकदम राग आयलो हे गायन ताका मानलें ना ताणें म्हणलें ताणी दावीदाक 10,000 आनी म्हाका फकत 1,000 खाली 1,000 खाली 1,000 रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय त्या दिसातावन साऊल दावीदाक
मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. पळया मोसरी गो कारण आतां दाविदान काय म्हणे का वायट केल्लें गी तें गायन बरयल्लें दाविदान गी ती शब्द उतरां दाविदान घालांत गी ना तो ताळो दाविदाचो गी त्या स्त्रियो दाविदाच्यो गी कांय ना. दावीद रायच्या लेकार कितले घालात 10,000 घाल्यात आनी दाविदाक 10,000 सावलू कितले घालात निजय की हें खंत हारी बरयल्लें फोटींच तें तुवें सत ना कित्याक म्हळ्यार दाविदान मारलें एकल्याकच कितल्या मारलें एकल्याकच मारलें ह्या स्त्रियांनी वटराशी बरयलां 10,000 घाले आसूं दी पळया आनी तूं दाविदाची आमची सूख आसा गी ताजे शब्द ताजे न्ही कांतारां ताजे न्ही गायिल्लें ताणें न्ही स्त्रियो ताजे न्हय मोगाळ भावा भयणीनो तांणी एका खुशयेन एका दुस्मनाचेर जैत वेलें म्हणलेल्या खुशयेन बरयलें शब्द घालो ताळो घालो तांणी गायलें कित्याक मोसोर करीची. देखून हाज्या पयलीं पाद्र्याबांनी सांगलां कोणी एकलो बरो गायता बरें उतर दिता कितें बरें करता आमी कितें करचें देवाक आमी कितें करीची अर्गान जे रागान या द्वेशान आमी कांय करचें न्ही वायट कोणाकी वायट करचें न्हय. आतां जेवण दिता कोण एकलो पयशे कोणाचे गी आतां तुका वाडोवंक दवरला तुका मोसोर घालें कुल्यार बरो न्हू वाड थोड्या पटीन पळया वाडूंक एकल्याक दवरला पयशे एकल्यान दिल्यात स्पॉन्सर कोणी करता वाडता जाल्यार खातूच येना मोसरी मनशा वाडूंक दवरला तो वाडताय मागीर पटले बांदून घरा व्हरतात कळ्ळें फायदो. आमी सांपळ सांगता न्ही कोणेय आमी स्वंत फायदो पळोवचो न्हय म्हणटा 1 कोरिंथ्यांचे 10:31 न्हय का 33 गी 33 हांव जाल्यार म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना सोमेस्तांच्या फायद्याक पडशें सर्व संगतींनी सट्टांक मानता तशें चलता. आज व्हडलो पूत कितें आसा खाली स्वंत फायदो ताजे मात्र बरें जायचे भावान बरें जाल्यार पळोवंक जायना आमी तशें आसचें न्हय म्हणटा. सोम्यान अशें केलां गी सोम्यान स्वंत फायदो पळयला गी रोमाकारांक बरयलें 15:15 वास सोम्यान स्वंत फायदो पळोवना सोम्यान बापाचें बरेंपण पळोवन ताणें कश्ट सोंसलें म्हणटा थंयसर रोमन चॅप्टर 15:1-2 मुखार वास. बाबार्थान बळवंत असलेले आमी बाबार्थांत अस्कत असलेल्यांचे अवगुण सोसून वरीचे कोणी चुकोन पडलो कितें चूक जाली तर आमी बाबार्थ्यांनी आमी क्रिस्ताची म्हणलेले तांकां सोसून वरीचे हे विशयांत आमी स्वार्थी जावचे न्हय आनी ह्या विशयान बिलकुल आमी स्वार्थी जावचे न्हय. हाचे बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून ताच्या बरेपणा खातीर आनी ताका बाबार्थान वागोवचे खातीर वावरूंक उर्बे जाय. पळया मालगडो भाव आज धाकटो भाव चुकोन आयला मरण पावलो बाकी पाटी आयला जाल्यार ताका संतोष आसा की ना हांगा तशें करूंक ना म्हणटा. कोणी बाच्या ओडोली पाद्राबान बरो दाखलो दिलो तो भाव बाच्या पाटी आयलो वय मो ताजो सगळ्यांनी मोग केलो ताका उलयलें वय मोकळो पावना कोणी पडटा चुकोन पडता. जेजून अशें आमकां केल्लें जाल्यार आज आमी हांगा इतलो लोक आसा हांगी ना. आनी मुखार कितें म्हणटा कित्याक क्रिस्तांनी आपणाचें बरेंपण सोदलें ना ताचें हर एक योजन बापाक मानवालें बापाक कितें खुशी करता तें मात्र ताणें केलें ताका तातूंत कश्ट आनी लॉस आसलें जेजूक ताचें हर एक प्लॅन जेजूक दूख जेजूक लॉस पूण बापाक आनंद बापाक संतोष आसलें. आज तुज्यान म्हणजे हर एक प्लॅन आसा न्ही आमकां दूख आमकां लॉस होडना कोणाक खुशी जायची बापाक आनंद जायची तेणें बापा खातीर तो जियेलो. आज आमकां देवाचो तेंच उलो दिता आमी आमच्या हेरांनी जियोवच्या खातीर आनी मुखार बदलाक हेरांनी तुजी केल्ली ती निंदा म्हजे वयर पडली ही पवित्र पुस्तकाची उतरां ताका लागू जाली. तेणें मोगाळ भावभयणीनो तुमी जाणात जेजून कोणाची निंदा केला की अपमान केला की सगळ्यांचें ताणें आपणाचेर घेतलें आनी सोंसलें तुका आनी म्हाका सोडयलें. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आज त्या वेचीक पुता बरी आमी एका वेळार चुकोन गेल्ले पूत जावन आसा पूण सोम्यान त्या मोगान तुका आनी म्हाका पाटी आपयला हेच मोगांत त्या बापाय सोबत आमी संतोशान आनंदान रावया जेवया हेरांक आमी जिवंक अवकाश करून दिवया. हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका पाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.